सरचिटणीस रोहन खवटे हांगा पावल्यात. म्हापशेची अतिरिक्त जिल्हाधिकारी 3 सौभाग्यवती संगीता नाईक, उपजिल्हाधिकारी 2, उपजिल्हाधिकारी 3 मामलेदार जॉईंट मामलेदार पर्यटन मंत्री श्री रोहन खवटे हांका येवकार दितात. पर्यटन मंत्री रोहन खवटे आता राष्ट्रध्वज उबयतात आणि ताचे उपरांत राष्ट्रगीत जातले. राष्ट्रध्वज आणि राष्ट्रगीताच्या सन्मानात आम्ही उभी रावया. रंगांनी रंगिल्लो हो तिरंगी बावटो म्हळ्यार आमची प्रेरणा, आमचो मान. पर्यटन मंत्री श्री रोहन खवटे हांचे लागीं मागता तांणी परेडीची पळोवणी करची आनी मानवंदना स्विकारची. तांचे बरोबर आसात डीवायएसपी श्री जी बादळी. आम्ही स्वतंत्र भारतांत जल्माक आयल्यात. हे आमचे भाग्य आणि हे स्वतंत्रतायेचो मान राखून दवरपाचो तुमची आमची सगळ्यांची लागण. ब्रिटिशांच्या जुनी राजवटींतल्यान स्वतंत्र करपाक जे झुजले, तांणी आपल्या जिवाचे बलिदान दिले अशा देशभक्तांक आमी नमन करतात. आयज आमचे मदीं कांय स्वातंत्र्य सैनीक आसात. तांच्या घरची हे कार्यावळीक हाजीर आसात. मागता भोवमनादीक पर्यटन मंत्री श्री रोहन खवटे हांचे लागीं तांणी स्वातंत्र्य सैनिकांक मानचिन्नां भेटोवची. मागता स्वातंत्र्य सैनिकांच्या घरच्या लागीं तांणी माचयेर येवन ही मानचिन्नां स्विकारची. बाळाराया मापारी तांचे पुतणे हांगा आसा. ज्ञानेश्वर रोहिदास मापारी तांचे लागीं मागता माचयेर येवन तांणी मानचिन्नां स्विकारची. बाळाराया मापारी हांचो जल्म 8 जानेवारी 1930 वर्सा अस्नोड्या बार्देस तालुक्यांत जालो. तांणी अजमेरच्या पुर्तुगेज पुलीस फौजेचेर धाड मारून तांची सगळीं शस्त्रां आनी दारूगो काबीज केल्लो.
तेन्ना पुलिसांनी तांकां अटक केली. तांच्या वांगड्यांची म्हायती न दिल्ल्या कारणान तांचेर जाल्ल्या शारिरीक छळाक लागून तांकां 18 फेब्रुवारी 1955 ह्या दिसा पुलीस कस्टडींतूच मरण आयलें. begin ini baru itu ada रोहिदास पांडुरंग मापारी तांचे पूत ज्ञानेश्वर रोहिदास मापारी. रोहिदास पांडुरंग मापारी हांचो जल्म 12 डिसेंबर 1924 वर्सा अस्नोड्यात जालो. अस्नोडेच्या पुलीस चौकीच्या हल्ल्यान तांणी मुखेल वांटो घेतिल्लो आनी पुलिसांची शस्त्रां आनी दारुगळो काबीज केल्लो. शिवोली हांगा पुर्तुगेजांनी तांकां अटक करून 18 म्हयने ताब्यांत दवरले. पुलिसांनी परत तांचेर शारिरीक छळ केल्ल्यान तांकां 28 सप्टेंबर 1955 वर्सा आग्वाद बंदखणीत तांकां मरण आयलें. म्हाका सगळ्या लागीं नेटान ताळयो जावन सखाराम यशवंत शिरोडकर तांचे चली हांगा आसा विमल नायक वागकर. सखाराम यशवंत शिरोडकर तांकां 13 ऑगस्ट 1955 दिसा कृष्णा शांबा शेठ हांचे बरोबर अटक केल्ले. 14 ऑगस्ट 1955 दिसा मांडवी न्हंयचे तांकां मरण आयलें. परशुराम श्रीनिवास आचार्य तांचे पूत अनिल आचार्य हांगा आसात. तांणी माचयेर येवन मानचिन्ह स्विकारचें. परशुराम श्रीनिवास आचार्य तांचो जल्म 1916 वर्सा काणकोण तालुक्यांत पैंगीण ह्या गांवांत जालो. गोंय मुक्तीच्या संग्रामा खातीर तांकां सहानुभुती आसली आनी पैंगीण ह्या वाठारांतल्या कर्तगाळ गोकर्ण मठां प्रमुख पुजारी म्हूण आशिल्ले आनी तो तांचे वतीन मदत करतालो. 18 सप्टेंबर 1955 ह्या दिसा HDD कामगारांनी जेरिनेमो बरेटो हत्ये प्रकरणी राष्ट्रवादीचेर केल्ल्या क्रूरतेच्या संदर्भात अटक केली. विनायक धर्मा सप्ते म्हाका विनायक सप्ते हांचे लागीं तांणी माचयेर येवन मानचिन्ह स्विकारचें. विनायक धर्मा सप्ते म्हापशा शारांत तांचो जल्म जालो. तांणी खुबश्या सत्याग्रहांनी वांटो घेतिल्लो. शिरगांव खणीवयल्या दुसऱ्या हल्ल्यान भाग घेतलो. पुर्तुगेज पुलीसचे भुमिगत कार्यकर्त्याच्या मार्गाचेर आशिल्ले ते मिशन यशस्वी करून परततना जंगलांत तो वाट चुकलो आनी पुलिसांक सांपडलो आनी पुलिसांनी ताचेर गुळयो मारून तांचो जीव घेतलो. अमृत बाबूसो सोडणकर तांचे भाव हांगा आयल्यात हनुमान चोडणेकर. अमृत बाबूसो चोडणकर तांचो जल्म 10 मे 1935 सालांत बार्देस एकोशे गांवांत जालो. सफीरबाळ साले रस्त्यार मोहिमेचेर आसतना तो आनी ताचे 2 वांगडी घेवन गेल्ल्या देशी बॉम्बाच्या अपघाती स्फोटान तांकां मरण आयलें. सगळ्या लागीं म्हाका नेटान ताळयो जावनी. यशवंत सुका अगरवाडकर तांचे पूत हांगा आसात रामदास यशवंत अगरवाडीकर. यशवंत सुका अगरवाडकर हांचो जल्म 15 जानेवारी 1918 वर्सा ओशेल शिवोले ह्या गांवांत जालो. पुर्तुगेज पुलीस आनी लश्करी स्थानांचेर खुबशे सशस्त्र छापे घालपाक तांच्यांनी सक्रीय वांटो घेतिल्लो.
तांच्या अटके खातीर 5,000 रुपयांचे बक्षीस जाहीर केल्ले. 17 डिसेंबर 1958 पर्रा जाल्ल्या एन्कावंटरांत तांकां मरण आयलें. रामनाथ नाईक तांचे नातू हांगासर आसात. सखाराम नाईक तांचे लागीं मागता ताणें वेदीर येवन मानचिन्ह स्विकारचें. 24 ऑक्टोबर 1959 दिसा शहादत मेळ्ळी. यशवंत नाईक हांचे मानचिन्ह तुमी स्विकारचें. त्यांना दिसतच येत नाही. कृष्णा शांबा शेख हांचे नातू हांगा आसात. अजित परब. कृष्णा शांबा शेख 21 ऑक्टोबर 1926 वर्सा पोमुर्पे बार्देस तालुक्यांत जल्माक आयले. एचडीचे ते वांगडी असले. हळदोणे आनी कळंगूट पोलीस स्थानकाच्या हल्ल्यांत ते वांटेकार जाल्ले. 13 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा तांच्या वांगड्या सयत तांकां अटक केले आनी जप्त केल्ल्या शस्त्रां विशीं म्हायती न दिल्ल्या कारणान तांकां माडाक घट्ट बांदून दवरले आनी 14 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा तांचेर गुळी मारून तांकां जिवेशी मारले. रघुनाथ पुंडलीक शिरोडकर हांचे कोण सदस्य आयल्यात जाल्यार माचयेर येवन तांणी मानचिन्ह स्विकारचें. बाळकृष्ण महादेव भोसले देव बरें करूं सर. माईक आझादी का अमृत महोत्सव मनयतना स्वतंत्रतायेची 75 वर्सां पुराय करतना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांकां विनवणी करता तांणी सगळ्यांक संबोधीत करचें. आजच्या या कार्यक्रमात व्यासपीठात उपस्थित आमच्याबरोबर आमचे फिशरीज मिनिस्टर आणि थिवी मतदारसंघाचे आमदार माझे मित्र नीलकंठ हळणकर, म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलचे चेअरपर्सन मिसेस शुभांगी वायगणकर, आपले एक्स डेप्युटी स्पीकर गुलाबभाऊ अस्लोडकर, हांगा उपस्थित सगळे गव्हर्नमेंट ऑफिशियल्स, आमची डेप्युटी कलेक्टर बाय स्नेहा गिते, गुरुदास देसाई, सगळे मामलेदार, अदर गव्हर्नमेंट ऑफिसरचे बीडीओ, बाकीचे खात्याचे सगळे ऑफिसर, म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलचे सगळे काउन्सिल मेंबर्स, आईचे सगळे सत्कारमूर्ती, तांच्यो फॅमिलीज, वेगळे वेगळे शाळेतले आयिल्ली भुरगीं, उपस्थित पत्रकार, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो,
आयच्या सुवातेर पयलीं तुमकां 75वी स्वातंत्र्य दिसाची तुमकां उर्वरीत परबी. देशभर आज वेगळे वातावरण आसा. देशभर आज जागृतायेचें वातावरण आसा, जातूंतल्यान आमी 75वी आझादी का अमृत महोत्सव म्हणून आमी मनयतात. आयच्या ह्या पिढीक कळपाक की ह्या 75 वर्सां पयलीं कितें आशिल्लें आनी आज स्वातंत्र्य मेळपाक कितें लोकांनी सगळ्यांनी त्रास काडले, ही जाणीव दिवपाक, ही जागृताय दिवपाक आनी फुडलीं 25 वर्सां देशाक आमच्या भारताक तशेंच गोंयांक कशें आसपा जाय ते चिंतून आज फुडें वचपाची चालना घेवपाक हो अमृत महोत्सव मनयलो वता. लास्ट 4 दीस गोंयभर हर घर तिरंगा ही सुरवात जाली मोहीम. सगळ्या घरांनी आपापल्या घरांनी फ्लॅग लायले आसतले, गव्हर्नमेंट ऑफिसांनी फ्लॅग लायले. सगळ्याकडे हर घर तिरंगा मोहीम बऱ्या प्रमाणे यशस्वी जाली. पण हाच्या खातीर एक इम्पॉर्टंट फॅक्ट म्हणटा तो एक जागृताय तयार करपाक की वॉट इज द सेन्स ऑफ पॅट्रियटिझम इन ईच वन. वी नीडेड टू इनकल्केट दिस. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीचे एक स्वप्न आशिल्लें की आयच्या तरुण पिढीक जी आमी म्हणटा फुडले आमचे फ्युचर, आमी मानता की इंडिया इज द यंगस्ट नेशन आणि यंगस्ट नेशन आसा जाल्यार त्या आमच्या फुडल्या पिढीक जबाबदारीन तांकां बरी दिशा दिवची ही जबाबदारी भारताच्या प्रायम मिनिस्टरान, आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन तशेंच गोंयच्या सरकारान अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत ही जबाबदारी घेतिल्ली आसा. विचार भरपूर आसात. पूण पयलें आमकां याद करपाक जाय की 75 वर्सां पयलीं जे स्वातंत्र्य सैनिकांनी आमच्या खातीर सॅक्रिफायसीस दिले, आपले जीव थंय गमयलो, आपली फॅमिली कांय टायम पावलो ना, हे सॅक्रिफायस आमी विसरूंक शकना. आनी तो फ्रीडम, ते इंडिपेंडन्स जे आमकां आज मेळ्ळा ताजो व्हॅल्यू आमकां आसपाक जाय. काल 14 ऑगस्टाच्या दिसा हॉरर्स ऑफ पार्टिशन रिमेंबरन्स डे मनयलो गेलो. 2021 आमच्या प्रायम मिनिस्टरान हो दीस मनोवपाचो म्हणून सुरवात केली. हॉरर्स ऑफ पार्टिशनाच्या निमित्यान स्वातंत्र्य मेळटा आसतना पयले एक दीस जेन्ना आमचें पार्टिशन जालें, भारताचें पार्टिशन जेन्ना जालें तेन्ना कितले त्रास जाले आमच्या लोकांक. एक फामील वेगळी वेगळी जावंक लागली. रेफ्युजी कॅम्प्स वाडले दोन्ही सायडीक, हेवटेन आनी तेवटेन. लोक सगळे डिस्प्लेस जाले, खूब जाण वाटे ट्रान्झिटान मेले. आनी हे हॉरर जे तेन्ना त्या टायमार जाले तातूंतल्यान ताची जाणीवपणां आसा काय ना हो एक प्रश्न पडटालो. काल पणजे कदंबा बस स्टँडार तशें काल म्हापशा बस स्टँडार एक्झिबिशन ह्या हॉरर्स ऑफ पार्टिशन रिमेंबरन्स डेच्या निमित्तान केलें. एक अवेरनेस हाडपाक आमच्या तरुण पिढीक. आनी आतां फुडें वता आसतना फाटल्यांतल्यान आज आमी स्वातंत्र्य आयल्या जाल्यार स्वातंत्र्याच्या फुडें वता आसतना इट इज टायम फॉर अस टू सीट टुगेदर, अंडरस्टँड दॅट वी नीड टू बी युनायटेड, वी नीड टू हॅव दॅट सेन्स ऑफ वननेस, वी नीड टू हॅव सोशल हार्मनी and we need to contribute towards the state and towards the country. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी आतां घेवची पडटली. येता त्या दिवसात नवे चॅलेंजीस येतले. नवे चॅलेंजीच्या माध्यमांतल्यान उदकाच्यो समस्या तयार आसात जाल्यार उदक कशें वाचोवप आनी उदक आमी कशें आमच्या फुडल्या पिढीक दवरप हाचेर चिंतपाची गरज आसा. क्लायमेट चेंजाचो प्रॉब्लेम आसा. सगळ्या भुरग्यांक शिकयल्लें वता, पूण कितलीं भुरगीं आनी कितले आमी लोक क्लायमेट चेंजा खातीर आमचें कॉन्ट्रिब्युशन कितें आसा, आमचें योगदान कितें आसा हाचेर विचार करपाची गरज आसा. घराघरांनी आमी वतकर गार्बेज मॅनेज, सिवेजाचो इश्यू, लायटीचो इश्यू, वेगळे वेगळे समस्या ग्रामस्थ उलयतात. हे सगळे समज आमी जाग्यार घालतले जाल्यार एक तकलेन एक मतान फुडें वचपाची गरज आसा. आज टेक्नॉलॉजी इज ड्रायव्हिंग एव्हरीथिंग आनी पर्यटन आनी IT खातें आशिल्ल्यान एक जबाबदारी जाता की फुडल्या पिढीक एक एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार करप. एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार करतले जाल्यार तांकां स्किलिंग तयार करप, आनी स्किलिंग आनी ऑपॉर्च्युनिटीज तयार करतले जाल्यार एज्युकेशन सारकें आसप ही पूर्ण इकोसिस्टम आनी सायकल तयार करपाची गरज आसा. आज न्यू एज्युकेशन पॉलिसी सुरवात जाल्ली आसा. न्यू एज्युकेशन पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान आयच्या पिढीक फुडें वता आसतना शिक्षणाचे वेगळे वेगळे ऑप्शन्स मेळटले. शिक्षण पळयता आसतना वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान पळोवंक मेळटलें. 1963 जी स्कुलां सुरू जाल्ली गोंयांत एज गव्हर्नमेंट स्कूल्स, त्या माध्यमांतल्यान भुरगीं भायर सरलीं. बाकीची एडेड नॉन एडेड स्कूल्स जाली. आज गोंयभर स्कूल्स आसात, पूण जबाबदारी सगळ्यांची आसतली की आपली मातृभाषा सांबाळून घेवची.
आपली संस्कृती सांभाळून घेवची आणि संस्कृतीच्या बळाचेरूच आमचो देश समज घट करपाक जाय जाल्यार संस्कृतीच्या आदाराचेर फुडें वचपाचें हें आमी धोरण घेवन फुडें वचचें पडटलें. आयटीच्या क्षेत्रांत आमी आज स्टार्टअप पॉलिसी केली. स्टार्टअप पॉलिसीच्या निमित्तान खूब जाणांक जांकां एम्प्लॉयमेंट मेळना आशिल्ले वर दे हॅड आयडियाज बट दे डिडंट नो हाऊ टू टेक इट अहेड, त्या स्टार्टअप पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान तांकां आज ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जाल्या. आज सांगपाक आमकां उमेद दिसता जवळ जवळ 146 स्टार्टअप्सांक आमी सर्टिफाय केल्यात. जवळ जवळ 2.77 crores ऑफ रुपीज आमी डिस्बर्समेंट दिला. दिता आसतना एक खोस बघता की तांकां जे लोकांक पावले ते आपले स्वताच्यो आयडियाज इनकल्केट करून फुडें व्हरपाक पावले. स्टार्टअप्स म्हणटात ते आमी प्रॉब्लेम सॉल्वर्स म्हणटात आणि प्रॉब्लेम सॉल्विंग समज सगळ्या क्षेत्रांत जावंक लागलें जाल्यार गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान सध्या सुवर्ण गोंय आमी जे म्हणटात ते आमकां प्राप्त करपाक इजिली जातलें. आयटीच्या माध्यमांतल्यान वेगळ्यो कंपनी हाडप, तांकां इकोसिस्टम तयार करप, इंडस्ट्री 4.0 जे एनिमेशन, AR, VR वेगळे वेगळे नवे नवे येवजण्यो आसात त्यो फुडें व्हरप. गोंयचें स्थान आयटी क्षेत्रांत एक नीश सेगमेंटाचे एरियेंत पळोवपाचें एक वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंयांक पळयता आसतना आयटी पळयतले हातूंतल्यान आमची आज चालना आमचें काम चालू आसा. टुरिझम पर्यटनांतल्यान मेन कॉन्ट्रिब्युटर टू द इकॉनॉमी इज टुरिझम. जवळजवळ 16.43% ऑफ द GDP कॉन्ट्रिब्युशन टू द GDP इज फ्रॉम टुरिझम सेक्टर. ह्या टुरिझम क्षेत्रांतल्यान आमी कितलेशेच येवजण्यो लास्ट 100 दिसांनी केल्यो. इज ऑफ डुईंग बिझनेस तयार केले. इज ऑफ डुईंग बिझनेस करून ऑनलायन सेवा तयार केल्यो. इज ऑफ डुईंग बिझनेस जो रिफॉर्म आज काढला तातूंतल्यान पेपरवर्क कमी करचे आणि जो बिझनेसमॅन आसा जो धंदो करता ताणें धंदो करचो, पेपरा फाटल्यान धांवचें न्ही, ताच्या खातीर पेपरवर्कूय कमी केलें. हे करतकर इज ऑफ डुईंग जेन्ना बिझनेस करता तेन्ना इन्व्हेस्टर आनी इन्व्हेस्टर फ्रेंडली अप्रोच जाता. इन्व्हेस्टर फ्रेंडली अप्रोच जालो की नवे पराक्रम सुरू करपाक बरें पडटा. तातूंतल्यान परत रेव्हेन्यू टू द स्टेट, एम्प्लॉयमेंट टू द स्टेट हे गजाल्यो तयार जातात. आज आमी सन, सँड अँड सी ते फुडें वता आसतना सन, सँड अँड सींतल्यान आमी आयटीच्या क्षेत्रांत सॉफ्टवेअर ताका एड केलो आनी सन, सँड, सी आनी सॉफ्टवेअर म्हणलें. आज आमी टुरिझमांतल्यान सन, सँड, सी वयल्यान आमी आज इको टुरिझमांतल्यान सुरवात केली. इको टुरिझमांत भितर वचून हिंदलँडान वचून आमचे गांव कितले बरे आसात, गांवाची थंय इकॉनॉमीक बॅकवर्ड एरिया समज तांकां फुडें कशें काडप हाचेर विचार आसा. हांव सारको ब्रीफ आनी क्रिस्प रावलो, सगळें उलोवंक वचना, पूण सांगपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एकूच आसा की जी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आमकां दिल्या त्या हातूंतल्यान मेन कॉन्ट्रिब्युशन कशें स्टेटाक वचचें, इकॉनॉमी कशी वाडची, एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज कशे वाडची हाचेर भर दिल्लो आसा. आज आमी आझादी का अमृत महोत्सवाच्या निमित्तान वेगळे वेगळे जागृतायेचे प्रोग्राम करता आसतना अखंड भारत आणि श्रेष्ठ भारत ही येवजण हाडून घेतल्या. आणि अखंड भारत आणि श्रेष्ठ भारत आसा जाल्यार म्हाका दिसता आज आमी जितली हांगा भुरगीं आसात, आमचे लोक हांगा आसात, तांणी जागृताय जावपाची गरज आसा. हाच्या पयलीं आमी म्हजी स्पीच सुरू जावच्या पयलीं आमी स्वातंत्र्य सैनिकांचे सत्कार केलो. तांचे फॅमिलीचे कुटुंबा कडेन आमची सत्कार केले, हे पावयता आसतना एक आमी तांचे ऋणी आसा जन्मभर, कित्याक आज समज उबे आसा तांच्या खातीर, तांच्यो आज फॅमिली हांगा उब्यो आसात, पूण तांच्या भितर कशें तांचें वातावरण जाल्लें तांच्या पेक्षा आनी कोणाक खबर आसचें. दे हॅव डन अ लॉट ऑफ सॅक्रिफायसीस अँड दीस सॅक्रिफायसीस वी कॅनॉट अलाव टू गो इन वेन. आनी ताच्या खातीर जबाबदारीन तांकां आमी सॅल्यूट करता आसतना, तांकां सलामी दिता आसतना आमची इतलीच जबाबदारी जाता की आमी फुडें वता आसतना, गोंय फुडें वता आसतना, देश फुडें वता आसतना आपआपलो वांटो देशा खातीर दिवचो. तो कसोय जावंक शकता. आपूण एक सिटीजन म्हणून त्या नागरिकाच्या हातून जावंक शकता. आपूण एक इलेक्टेड मेंबर, पंच मेंबर जावं, म्युनिसिपल काउन्सिल मेंबर जावं, ZP जावं, MLA जावं, MP जावं, नाल्यार एक फक्त नागरीक आसूं, नाल्यार गव्हर्नमेंट ऑफिशियल आसूं. टायम आयिल्लो आसा की स्वता आपणें आपलें कॉन्ट्रिब्युशन करचें. खूब जाण म्हणटले कशें काय म्हणून. हांव समज एक स्वता एक नागरीक जाल्यार हांव रावता तो जागो क्लीन आनी थंय गार्बेज पडची न्हय, पूण बारीक सुद्दां सुरवात केले जाल्यार स्वच्छ भारत नितळ गोंय ही मोहीम खऱ्या अर्थान फुडें वचूंक शकता. सगळ्या वाटेंतल्यान पळयलें जाल्यार आपूण आपल्याक सरकार कितें करतलो, आपल्याक देश कितें करतलो हाच्या पेक्षा आपूण देशा खातीर कितें करतलो, आपूण आपल्या राज्या खातीर कितें करतलो हें चिंतपाची गरज आसा. आज सगळी युवक पिढी आसा आनी युवक पिढी खातीर प्रायम मिनिस्टराच्या नेतृत्वात आणि आमच्या गोयच्या राज्य मुख्यमंत्र्याच्या नेतृत्वात various schemes and opportunities are being created. Sportsan वेगळे वेगळे examples have been
कमिंग इन स्पोर्ट्सान जे तरेन आमी मेडल्स मेळनाशिल्ले ते मेडल्स मेळपाक तयारी जाल्ली आसा अँड कॉमनवेल्थ गेम्स हॅज बीन द रिसेंट एक्झाम्पल ऑफ हाऊ इंडिया इज मार्चिंग अहेड. आज देश मेक इन इंडियाच्या पराक्रमान स्पोर्ट्साच्या हातून, एग्रीकल्चराच्या हातून, इंडस्ट्रीच्या हातून, आर्ट अँड कल्चराच्या हातून विविध भागांनी फुडें सरत आसा. आनी इल्लेच वर्सां उरल्या जेन्ना आमी म्हणूंक शकतले की भारत देश प्रथम स्थानान आसतलो. ताच्या खातीर आयच्या दिसाक म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एक प्लेज घेवपाचे संकल्प घेवपाचो गरज आसा, जातूंतल्यान आपूण आपल्या देशा खातीर, आपल्या गोंया खातीर आनी आपल्या गांवा खातीर कितें नाल्यार कितें कॉन्ट्रिब्यूट करतलो म्हणून, योगदान दितलो म्हणून. आनी आझादी का अमृत महोत्सव खऱ्या अर्थान मनयता आसतना तुमच्या सगळ्यांचो हातून हातभार आसतले अशी आशा बाळगिता. आयच्या दिसाक परत तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची उर्वरित पर्व दिता. आयच्या दिसाक स्वातंत्र्य सैनीक सगळ्यांचे सत्कार जाले, तांच्या कुटुंबाक आमी सलामी दितात परत आनी मागीर 2 उतरां सोंपयतात. जय हिंद, जय गोविंद. आमचो देश प्रगत जातलो जाल्यार आमी सगळ्यांनी एकमतान वावरपाची गरज आसा. धन्यवाद सर. शिस्त आनी एकचाराची देख दिवपी मार्च पास्ट आतां जातली.